जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक देवाचें उतार नियाळ करूंक स्वागत करता. थोडीं बावार्थाचीं सतां क्रिस्तांव बावार्थाचीं सतां घुट आमी अर्थ करचे वरवीं आमकां लाभ कितें म्हळ्यार आमकां कितें प्रयोजन म्हळ्यार आमी बावार्थ होगडाय नासतना देवाचो मोग करून देवाच्या वाटेन आमकां चलोवंक साध्य जाता. धैर्यान आमकां मुखार वचूंक जाता. खंयचें गिल्ट नासतना आमचे भितर कितेंच एक गिल्ट थंयसर उणेपण नासतना खंत नासतना देवाच्या कुशे प्रकार देवाच्या महिमे खातीर आमकां जियोंक साध्य जाता. पूण आमच्या मोतींत हे पवित्र ग्रंथा विशांत पवित्र पुस्तका विशांत खंयच्याय विशांती जर तर आमच्या मोतींत गोंदळ दवरन थंयसर दोन दोंडीर पांय दवरले बरी आसल्यार तसल्या रितीचें बावार्थाचें जिणें आमी जियेल्यार आमच्या बावार्थाचें जिणें तितलें बऱ्या रितीचें जायना. आमी खंय बुडतांव म्हणून सांगूंक जायना. देखून आमच्या बावार्थाच्या जिवितांत हर एका विशयांत आमकां एक क्लॅरिटी जायचें. देखून ही क्लॅरिटी हाडची कोणें म्हळ्यार पवित्रत्म्यान मात्र. पवित्रत्मो आमकां क्लॅरिटी हाडून येता. देवाच्या उतरां मरिफात आमच्या बावार्थाच्या जिविताक एक क्लॅरिटी हाडून दिता. आनी तवळ आमकां कितें जाता म्हळ्यार आमचे भितर आसचें ब्लरनेस तें वेता. आमकां बऱ्या रितीन देवाक आराधन करूंक जाता, देवाचो मोग करूंक जाता आनी देवाच्या महिमे खातीर जियोंकी आमकां साध्य जाता. देखून जायत्या जाणांच्या मायंडांत जायत्यांच्या मोतींत आसले एक गोंदळ कितें म्हळ्यार बावार्थाक संबंद जाल्ले बरी क्रिस्ती बावार्थाक संबंद जाल्ले एक गोंदळ कितें म्हळ्यार मोरी माये विशांत जायत्या क्रिस्तांव बावार्थ्यांक थंयसर तांच्या मोतींत आतांच्या काळार ह्या काळार एक गोंदळ उपजायला. जायतीं जाणां जायतीं सवालां विचारतात. पूण ताका हर एकाकी सवालाक जाप आसा गी हर एका डावटाक ते सवालाक देवा थंय जाप आसा. देखून मोरये माये विशांती आमकां एक क्लॅरिटी ना जाल्यार खंडीत आमकां कालत्या काळजान सगळ्या आमच्या काळजान देवाक आराधन करूंक जायना. आनी मोरये मायेकी आमी मोग करूंकय जायना, गौरव दिवंकय जायना. केवल नाटक करून आमी जियेता. बियान आमी कितेंय करनासता. आतां देवा विशांत आमकां सारके रितीची वळख जायना जाल्यार खंडीत आमची मागणी आमी इगर्जेक वचचें जावंक पुरो, आमी थंयसर मिसाच्या बलिदानान भाग घेवचें जावंक पुरो, आराधन करचें जावंक पुरो, बायबल वाचचें जावंक पुरो, हर एक बियान थंयसर बरोवन आसता. कितलींगी जाणां कातोलीक क्रिस्तांवां थंयसर आयतारा मिसाक वेतात. पूण तातूंत जायतीं जाणां बियान वेचीं आसात. आमी वचना जाल्यार कितेंय जायत कोण ना. कितेंय जाल्यार शिरां पडल्यार कितेंय आमकां कश्ट आयल्यार कितें आमकां नश्ट जायत जाल्यार कारण कितें म्हळ्यार ह्या बियान आमी देवाळाक वेचें, आमी बियान मागचें. हांवें सांगचें देवाकच जेजू क्रिस्ताक आराधन करूंकच बियानच आराधन करनासात. बियान मागणें करचें. आज मागणें करूं ना देखून आमच्या कुटुंबांत कितेंय जाल्यार देखून कुटुंबाचें मागणें करचें. बियान कारण कितें म्हळ्यार क्लॅरिटी ना. देवा विशांती क्लॅरिटी आमकां ना. आराधना विशांती एक क्लॅरिटी आमकां ना. तवळ कितें जाता म्हळ्यार आमकां भंय दिसता. त्याच रितीन ह्या पवित्रत्म्या विशांती आमकां क्लॅरिटी ना. सासनीक जिविता विशांती आमकां क्लॅरिटी ना. सासनीक जिवीत ह्या विशयांत क्लॅरिटी ना जाल्यार आमी कशें जियेता म्हळ्यार आमी ह्या संवसाराचें जिविता विशांत सगळें टेंशन करन वारी करन आमी जियेता.
इटर्नल लायफ सासनीक जिविता विशांत सर्गींच्या राजा विशांत आमकां एक क्लॅरिटी आसा जाल्यार खंडीत आमी लिस्ट बॉदर जाता ह्या लायफा विशांत ह्या संवसाराच्या ह्या क्षणीक रितीच्या नाश जावन वयतल्या ह्या जिविता विशांत आमी वारी करिना पूण आमी वारी करनासा आनी आमी म्हणटा बावाडताचें उसारणी आमी करता आयताराचें सत मानता आमी म्हणटा सासणाचें जिवीत हांव सत मानता सरपदवेदार देवा बापाक हांव सत मानता आखेरीकय आमी पावता थंयसर सासनीक जिवीत हांव पात येता सत मानता म्हणटा आमी त्या विशयान ती आमकां क्लॅरिटी ना आमचो बाबार्थ केवल आमच्या तोंडान मात तोंड पाट मात्र आसा ओन्ली इन वर्ड्स नॉट इन एक्शन आमच्या लायफांत दिसना आमच्या जिवितांत तें दिसना आमच्या तोंडान मात्र थंयसर बाबार्थ आसा म्हूण आमी सांगता तातूंत कितेंच प्रयोजन ना तातूंत तुमकां कितें थंयसर प्रयोजन ना देखूनच आमकां जाय जाल्लें कितें म्हळ्यार आमकां क्लॅरिटी जाय सस्तीक जिविता विशयान आमकां क्लॅरिटी जायचें आमच्या सोडवणे विशयान आमकां क्लॅरिटी जायचें आराधना विशयांत आमकां क्लॅरिटी जायचें मागण्या विशयांती आमकां क्लॅरिटी जायचें आनी तातूंत आमी पळयल्यार थंयसर इंटरसेशन मध्यस्थीक प्रार्थना आमी म्हणटा त्या विशयांती आमकां थंयसर क्लॅरिटी जायचें तातूंय जायचें तशेंच बायबलांत आसचें आतांच्या काळार एक गोंदळ हाडटा कितें म्हळ्यार जायते कडेन गोंदळ हाडटा मोरी विशयांत जेसू क्रिस्त विशयांत गोंदळ आसा जायतो आसा आदल्या काळांतूनच आसा आतांय आसा आतां तें आमी कितेंय सांगून तुमकां गोंदळ हाडचो नाका जेजू रक्षक म्हणून तुमी पातयल्यात जेजू क्रिस्ता विशयान तुमी कितें पॉजिटीव काण गेलां की तितलेंच पुरो तुमकां मुखार थंयसर येताना तुमकां थंयसर पळया देखून जेजू क्रिस्ता विशयान ती थंयसर सभेंत थंयसर गोंदळ आसलो गी गोंदळ आसलो क्रिस्तांव बावार्थांत थंयसर हिस्ट्री ऑफ चर्चांत आमी पळोवंक गेल्यार रायट फ्रॉम बिगिनींग फर्स्ट सेंच्युरी तावनूच पयल्या शतमानांत आतां मुशेर जेजू क्रिस्ताच्या विशयान ती थंयसर गोंदळ आसा जायतो गोंदळ आसा पूण पवित्र आत्मो सारक्या रितीन आमकां त्या काळार देवाच्या उतरा प्रकार स्वताच्या वळखे मुखांतर आमकां तें क्लियर करून येवनूच आसा देखून तुमकां खंयचोय गोंदळ ना देखून नो प्रॉब्लेम पवित्रत्म्या विशयान ती थंयसर गोंदळ आसलो मात्र न्ही मोरयेमाये विशयान ती थंयसर आरंभातावनूच गोंदळ प्रारंभ जालो पूण आतांच्या काळार जावंसो गोंदळ एक असह्य रितीचो गोंदळ जावन आसा देखून तो गोंदळ आमी काडीचे जाल्यार काडूंक एक वाट खंयची म्हळ्यार ओन्ली वन वे दॅट इज द वर्ड ऑफ गॉड एकच वाट जावन आसा तें पवित्रोत्मो जावन आसा देवाचें उतार आनी पवित्रोत्मो तितलेंच पुरो गी वय तितलेंच पुरो मोर दॅन सफिशियंट मोरयेमाये विशयांत खंयचें सकड सवाल आयलां तें डावट क्लियर जाता गी देवाच्या उतरांत वय 100% तें क्लियर जाता वर्ड ऑफ गॉड इज मोर दॅन सफिशियंट ओके कित्याक कातोलीक धर्मसभा आमची मोरयेमायेक कित्याक महत्व दिवन आसा कारण जायतीं कारण जनरल आमी सांगेत पूण जनरल नाका आमकां आतां उतरां थावनूच आमी पळया मोरयेमाये विशयांत मोग आनी गौरव आमी बायल्यान काही डेकोरेशन करन दाखयचें म्हणून गरज ना बायल्या रितीन कितेंच करन दाखयचें म्हणून गरज ना आमच्या काळजांत आसाचें खंय आसाचें आमच्या काळजांत तो आसाचें जेसू क्रिस्त एक सांगता काळीज पयस दवर न्हू तुमी तोंडांत तुमी क्रियेंत करचें आराधन व्यर्थ आराधन म्हणटा देवा विशयांत त्याच रितीन काळजांत एक क्लॅरिटी नासतना एक कन्विक्शन नासतना नीज मोग नासतना नीज अभिमान नासतना तुमी भायल्या रितीन मोरी मायसो थंयसर
पेस्तां कर जावं पुरो वा तिच्या विशांत कितेंय कर न्ही थंयसर कितेंच प्रयोजन ना. देखूनच तुमच्या काळजांत तें क्लॅरिटी आसाचें पयलें, कपटपण आसूं नजो. हांगासर क्लियर आसा जाल्यार तें सगळें क्लियर जाता. तुज्या काळजान क्लियर आसल्यार खंडीत तुवें करचें थंयसर कपट रितीन जाता. तें देवा विशांत जावंक पुरो, मनशा विशांत जावंक पुरो. थोडे पुटी आमी मनशांक पळयत आसतना आमी प्रेज द लॉर्ड ब्रदर म्हणटा, आमी फोटलून धरता, फाटल्यान तावन एक सुरी घालता. कितलीं दिसना सुरी घालची म्हळ्यार तेंत घालचें न्ही, दुसरे कडेन वचून तो घी, तें घी, तो गोत्तुनांगी, हें गोत्तुनांगी म्हणून आमी सांगता. तेंच सुरी घालची म्हणून मुखार मेळटना प्रेज द लॉर्ड, बरीं आसात गी, जेवल्यात गी, केल्यात गी म्हणटा आमी. आमचो बर्थडे आसल्यार बर्थडे आमी करतात, केक तिनताण येतात. दुसरे कडेन पॉयजनी तांणी घालचें तांणींत, बर्थडे येताना थंयसर केक कट करचें तांणींच जावन आसा. जेसू क्रिस्त बायबलांत एक उतार सांगता, लुकाचो वांजेल चॅप्टर 6 ओके. म्हाका तुमी सोम्या सोम्या म्हणून आपयतात. ओके, थंयसर म्हणटा म्हाका तुमी सोम्या सोम्या म्हणून आपयतात, पूण पळया हांगा आसा 46, म्हाका तुमी सोम्या सोम्या म्हणून आपयतात, पूण हांव सांगता तें तुमी करिनात कित्याक. पळया एक सवाल जेजू क्रिस्त विचारना आसा, कितें असो अर्थ. तुमी म्हाका जेजू क्रिस्ताक जेजू सोम्या देवा पवित्र पवित्र देवा थंयसर उजवाडांत निवास करच्या सोम्या, तूं सर पदवेदार जावन आसाय, तूं सोडवणदार जावन आसाय, हें पुरो आमी आपयता गी, आपयता आमी कंतारां गायता. आतां जेजू जेजू आपयता आनी म्हणटा तुमी म्हणटात वय, पूण म्हजीं उतरां कित्याक तुमी आयकनात. तुमी कंतारां गावचें इम्पॉर्टंट न्ही, बगर म्हजीं उतरां आयकुचें इम्पॉर्टंट म्हणटा. त्याच रितीन ಎಂತ ಸವಾಲು तुमकां मोरी मायनी विचारल्यार कशें जाता. आतां मोरी मायक आमी कितें आपयता, आमी तिका होगोळसिता. आमकां कितें सकड होगोळसूंक उतरां आसात, कितें सकड होगोळसिता. सूख आसा गी, सूख खंयची ना. आमची आवय म्हणटा, जेजू क्रिस्ताची आवय म्हणटा, सर्गाची राणी म्हणटा, हें सकड आमी सांगता फायन. मदर मेरी एंत विचारता आमकां, तुमी इतलें होगोळसितात न्ही गी म्हाका, म्हजो बर्थडे तुमी करतात. हांव सर्गाक सोडून गेल्लो तोय थंयसर दीस तुमी आचरण करतात, कितलींय पेस्तां करतात, थंयसर तुमी तेर्स म्हणटात, नोवेन करतात, पूण तुमी म्हज्या उतरां प्रकार कित्याक चलनात. ಎಂತ ती विचारता, दुसरें कितेंच विचारना ती. तुमची आवय बापूय, तुमी घरा, तुमी भुरगीं घरा सगळें की तुमी इंट्रोड्यूस करतात. ओ म्हजो बापाय, म्हजी आवय, ती बरी, ती तशें अशें म्हणून ओगळसून ओगळसून वयर दवरतात. पूण तांची एक उतरी तुमी आयकनात. तवळ आवय बापूय विचारतात हांगा आपोवन, तूं इतले फ्रेंड्सां मुखार या रिलेटिव्जा मुखार, स्कुलांत कॉलेजींत काम करचे कडेन सकड कडेन म्हजी आवय म्हजे बापूय अशें तशें म्हणून तूं ओगळसितालें न्ही, बरेंत. पूण हांवें सांगली एक उतारी तूं आयकनाय न्ही गे. तुवें ओगळसून कितें प्रयोजन. म्हाका खंयचो गौरव दिल्ले बरी जालो, खंय म्हजो मोग केल्ले बरी जालो, म्हाका कितें मर्याद दिल्ले बरी जाली. तवळ आमच्या मायंडांत एक सवाल येता. तर आमी आतां थंयसर जेजू क्रिस्तान सांगलें आयकाचें गी, मोरी मायन सांगलें आयकाचें गी म्हणून. आमी आयकचें जाल्लें बायबल कितें सांगता तें आमी आयकचें आनी तें करिचें. कानान गांवांत जुआंवचो वांजेल चॅप्टर 2 थंयसर दाकारोस खाली जाता आसतना मोरी मायन थंयसर जेजू क्रिस्ताच्या लागीं येवन सांगलें, कितें सांगलें, इवर हांचे लागीं थंयसर दाकारोस थंयसर खाली जाला म्हूण सांगलें. ताच्या उपरांत सीदा थंयसर
सेवका लागी येतात, सर्वेंटा लागी येतात आनी म्हणटा ती तो तुमकां कितें सांगता तें करा म्हणटात. सांगता की तो कितें सांगता तें करा म्हळें की हांव कितें सांगता तें तुमी करा म्हळें. हांव कितें सांगता तें तुमी करा म्हळें गी. म्हजे बरी तुजे बरी कॅरिझमॅटीक टिमांत मोरी माय आसली जाल्यार खंडीत आमी सांगता आसल्या ती सांगता आसली हांव केल्ल्या बरी तुमी करा म्हण. ती खंयच्याय पॉलिटिकल ग्रुपान ना, ती देवाच्या ग्रुपांत आसा. देखून तिचे थंय पवित्रत्व तिचे थंय आसलो. देखूनच तिका थंयसर हांवें सांगलें बरी हांव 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 आमी सांगता न्ही गी. खंय आसा म्हळ्यार हरएका सभेंत आसा, हरएका प्रेयर ग्रुपांत आसा हांवें सांगल्या बरी हांव सांगल्या बरी. खंय मोरी मायन थंयसर हांव म्हणून ना, तो कितें सांगता तें तुमी करा म्हूण सांगलें. जेजू क्रिस्त थंयसर 3 दीस सुकून गेल्ल्या वेळार अखेरीक त्या देवळांत चुकलो भुरगो जेजू मेळटा. तो वळटीने फस्ट हांव म्हणून सांगू ना, बगर तुजो बापूय आनी हांव म्हणून ती सांगता. पयलो जागो थंयसर घोवाक दिता, जुजेक दिता. आमी आवय जाल्ले जाल्यार आमी कितें करता, आमी बापायक थंयसर सायडीक दवरून हांव कितलें कश्टालीं कोत्ता, हांवें कितलें थंयसर मोरूंक जालीं कोत्ता, तुवें तशें करयेत गी म्हणून आमी सांगता. 3 दीस ना 4 दीस आमी सुकून गेल्यार आमची भुरगीं अशेंय म्हणूंक पुरो, हांव आनी म्हजो बापूय म्हणूंक पुरो. पूण मोरी मायन कितें सांगलें गोता गे, तुजो बापूय आनी हांव म्हणून सांगलें. हांव लास्ट म्हूण सांगलें. देखूनच देवान तिका थंयसर मान दिलो. मनशान खंयच्यांनी होगलीक दिल्ल्या खातीर न्ही, बगर देवान तिका मान दिलो. आतां पळया कानान देशाच्या त्या गांवांत त्या काजारा वेळार थंयसर दाकारोस खाली चला म्हणून सांगल्या उपरांत सेवकांक कितें सांगता, तो तुमकां कितें करता तें तुमी करा म्हणटा. आतां थोड्यांक आमच्या मायंडांत प्रोटेस्टंट मेंटॅलिटी आसचे आसतात. तसल्यांक मायंडांत कितें येता म्हळ्यार मदर मेरी मेल्या न्ही गी, मदर मेरी आसा गी मेल्या गी, डावट न्ही गी तुमकां, मेल्या ती आतां ना. आमचे मोदें मनीस जावन ह्या संवसारांत ती ना, मनीस जावन मेल्या म्हणून ती ना म्हणून गे. आतां तुमी सांगा, हांगा ना तितलेंच, हांगा ना. बायबल म्हणटा थंयसर म्हजे थंय बावार्थ दवरतलो थंयसर मेल्यार थंयसर जियेतलो म्हूण सांगलां. कोणें मनिशान सांगलें गे, खंयच्या पास्टरान सांगलें गे, फादरान सांगलें, बिशपान सांगलें गे, पोपान सांगलें, कोणें सांगलें? जेजू क्रिस्तान तें सांगलें. तर मोरी माई थंयसर जेजू क्रिस्ताक थंयसर रक्षक देवाचो पूत म्हणून ती पातयेली गी. आमच्या की पयलेंच ती पातयेली. पातयेवन तिणें ती थंयसर मरण अनुभव तिणें केलो. तर जेजू क्रिस्ताच्या उतरा प्रकार हे सकट बायबलांत आसा, दुसरें खंयचें सोदून काडून सांगचें न्ही. जुवोंसो वांजेल चॅप्टर 11 थंयसर जुवोंसो वांजेल चॅप्टर 11 25 थंयसर पळया. ओके, जेजून तिका सांगलें हांवूच पुनर्जीवनपण आनी जीव. पळया, जो कोण म्हाका सतमनता, पळया जेजू क्रिस्त हांगा सांगता, जेजू क्रिस्त म्हणटा हांवूच पुनर्जीवनपण, रेजरेक्शन, तोत्तू लायफ. आतां पुनर्जीवनपण आनी जीव केदाळा लाजाराच्या त्या पोंडा केडागी पयलेंत तो पुनर्जीवनपण आनी जीव गी. मोरी मायच्या त्या गर्भांत थंयसर भुरगो जावन येताना, मास जावन येताना तो पुनर्जीवनपण आनी जीव जावन आसलो गी, वय आसलो. आमी पुनर्जीवनपण घेता, पूण मोरी मायन थंयसर पुनर्जीवनपण तिच्या भितरच तिणें घेतलें. आमी एक दीस पुनर्जीवनपण घेता, पूण मोरी मायन थंयसर आमच्या की पयलेंच असलें रेजरेक्शन आनी इटर्नल लायफ तिच्या भितर तिच्या गर्भांत तिणें घेवन घेतलें. तर पुनर्जीवनपण आनी जीव हांवूच म्हळें,
तर मोरी मागीर थंय पुनर्जीवनपणी आसलो थंयसर जिवी आसलो. आतां पळया, मुजे थंय भावार्थ दवरतलो पळया, थंयसर मरत जाल्यार जिवनपण अनुभव करतलो म्हणून सांगलां. पळया, जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरून जियेतलीं ह्या संवसारांत मरतात, ह्या संवसारांत हांव विंगड जातात. पूण जेजू क्रिस्त कितें म्हणटा, म्हाका सतमानता तो सासनाक मोर आसना म्हूण सांगता. मरत जाल्यार जियेतलो म्हणून अर्थ. ह्या उतराच्या प्रकार थंयसर मोरी माई आसागी नांगी. तर आमच्या मोदगात मनीस जावन ती ना, पूण देवाच्या आजारपणांत, देवाच्या त्या सानिध्यांत खंडीत जीव आसागी वय खंडीत आसा. कित्याक कोणें सांगलां? जेजू क्रिस्तान सांगलां. तें पास तुमी म्हणटात, ओके. पूण सवाल तें न्ही, त्या दीस मोरी मायन सांगलें, आजुनी मोरी माय उलयता गी हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत. थंयसर हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत थंयसर आबेला विशांत थंयसर बरयलां. पळया, आबेल थंयसर देवाक काणीक थंयसर भेटयता, पूण तोय मेलो म्हणून अंत आसा. ओके. भावार्थाक लेगून देवा थंय भावार्थ लागून आबेलान कायनाच्या प्रास वर्तें बलिदान देवाक भेटयलें. कोणाक ताणें भेटयलें? देवाक बलिदान भेटयलें. ताचे वरवींच ताका नितीवन म्हणून काडलो. पळया, तो नितीवंत म्हणून ताका थंयसर लेखलें. आतां एक तुमकां सवाल, आबेलाक थंयसर नितीवंत म्हणून, बरो मनीस म्हणून थंयसर सन्मान केला म्हणून आसा गी? तर आबेलाक आनी मोरी मायक सांगात आमी दवरून पळयत आसतना मदर मेरी थंयसर आबेलाचे की एक स्टेप वयर आसता की सकयल आसता? वयर आसता न्ही गी. देवान आबेलाक थंयसर सन्मान केल्या उपरांत मदर मेरीक देव सन्मान करिनासतना रावता गी. तुमीच सवालाक जाप तुमच्या भितरच तुमी सोदून काडा. तुमच्या भितरच येवं दी त्या सवालाक जाप. आबेलाकच सन्मान दिला गे, सन्मान दिला गे वय, सन्मान दिला. आबेलाक सन्मान देवान दिला. ताच्या की मोस जाल्ल्यांक थंयसर गलीस जिणी जियेल्ल्यांक थंयसर देवान सन्मान दिला. राहाब विशयान तुमकां गोत आसा. राहाब जाल्ल्या भाग्यवंताक गी. राहाब कोण जावन आसली? ती एक व्यभिचारीण स्त्री जावन आसली. राहाब देवान तिका कितें केलें म्हळ्यार थंयसर तिका सन्मान करचें आमी पळयता. जाकोबाच्या पत्रांत चॅप्टर 2 थंयसर आमी वाचल्यार कळटा. जाकोबाच्या पत्रांत चॅप्टर 2 थंयसर 25 थंयसर याकोब थंयसर सांगता. हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत थंयसर आसा. ओके. तेच परी राहाब नांवाचे ते कलवंत स्त्री म्हळ्यार कितें? थंयसर व्यभिचारीण. हांगासर जाकोब कोणाचे पुरो लिस्ट हाडून येता? भावार्थ्यांचे लिस्ट, सन्मान केल्ल्यांचे लिस्ट. देवान कोणाक सकड नितीवंत म्हणून थंयसर निर्दोशी म्हणून कोणाक सकड लिस्ट केलां गी. त्या लिस्टांत थंयसर अब्राम हांव आयलो आनी सकयल कोण येता तसा हांगा पळया. तेच परी राहाब नांवाचे ते कलवंत स्त्रियेन पळया, कलवंत म्हळ्यार थंयसर प्रॉस्टिट्यूट व्यभिचारीण स्त्रियेन भेदींक बिडार दिवन दुसरेच वाटेन भायर धाडलेल्या वेळार करण्या वरवीं ती नितीवंत जावंक पावली न्ही. म्हळ्यार जोशवाच्या त्या पुस्तकांत तें पळोवंक तुमकां मेळटा. पळया, ह्या करण्या वरवीं ती नितीवंत जावंक पावली न्ही. कोणा सांगता? देवा. तें आमकां मनशां सांगता ते एक रायट रिलेशनशीप आमचें ना. हांगा देव सांगता येता, होली स्पिरीट हांगासर आमकां ह्या उतरां मुखांतर सांगता येता आसा. राहाब म्हणली एकली व्यभिचारीण स्त्री थंयसर ताणें दवरल्या, देवा थंय दवरल्या त्या भावार्था वरवीं
थंयसर रक्षक जावन असो तो देवा थंय एक परफेक्ट रिलेशनशिपाक आयिल्ली म्हणून आसा. रायचस नितीवंत ती जाली म्हणून आसा. देवाच्या संबंधान ती आसा म्हणून सांगता. सारक्या थंयसर रिलेशनशिपान ती आयल्या म्हण आसा ती म्हणून सांगता. कोण? एक व्यभिचारीण स्त्री राहाबाक देवान थंयसर उडास तिचो उडास काडलो. तो विसरूंक ना. राहाब आनी मदर मेरीक थंयसर दवर नजो आमी तशें चिंतूंकय जायना, पूण थोड्यां खातीर आमी सांगिचें पडटा. आमचे दोळे उक्ते जावंक थंयसर आमच्या दोळ्यांनी आसचें, थंयसर तिचे विशांत आसचें, थंयसर बेसार जावं पुरो द्वेश जायते थंय आसा ते वसूंक. जायते जाणांचे सैतानाचे कुतंत्रचे थंय मोती आसले वरवीं जायत्यांक थंयसर नीज जावन मोरीमायक थंयसर गौरव दितेल्यांक थंयसर मोगत आसता. थंय एक्स्ट्रा फिट्टींग कांय कर्ण दिवचें म्हणून गरज ना, तांच्या काळजान थंयसर आसता. ओके, आतां सांगा दोगांयकी सांगात दवरल्यार कोण सुप्रीम जावन दिसता तुमकां? मदर मेरी. तर ह्या राहाबळाक थंयसर देवान थंयसर उडासा काडूंक कारण कितें? वाय डीड गॉड रिमेंबर राहाब? इस्रायल जण ह्या जेरिको त्या गांवाक थंयसर पळोवन येवंक, थंय कितें सकड आसा म्हणून पळोवंक थंयसर आसलेल्या त्या स्पायसांक थंयसर धाडटा. थंयसर ते वेता आसतना बेदींक धाडटा. आनी देवा थोन आयिल्ले देवाचे सेवक ये म्हणून थंयसर घरा भितर आपूण हाडून थंयसर दुस्मानां थावन प्रोटेक्ट करता ही व्यभिचारीण राहाब. ती पातयल्ली देवा थंय, पूण जिवीत व्यभिचार. आनी देवा थंय पातयणी दोन तुमी व्यभिचार करीत म्हणून न्ही सूख समजनाकात. तें मुखार परिवर्तन जाल्लें थंयसर जिवीत चेंज जाल्लें तें बरोवन ना, पूण पातयणीन आमी तें पातयेचें. देखून आमच्या दोळ्यांत अशें उतार वाचतना उतार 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 म्हणून गेल्यार आमी कुड्डे जाता. ताच्या तिश्टल्यांनी पळोवंक आमकां जायचें. देखून उतार बरयल्लें पवित्र आत्म्यान पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणांत. देखून पवित्र आत्म्याचें प्रेरण नासतना तुमच्या बुद्दीन तुमी वाचल्यार तुमचें मायंड करप्टेड जाता, तुमचें मायंड पाड जाता. देखून त्या रितीचें विवरण नाका. हांगासर तिका थंयसर जोशुआ कितें म्हणटा म्हळ्यार थंयसर जेरिको थंयसर तें कोटें पाड जाता आसतना थंयसर त्या दोनी सैनिकांक सांगता तुमी थंयसर राहाबाच्या त्या घरच्यांक आनी राहाबाकी तुमी थंयसर उरयचे, पाड करून नजो. जोशुआ कोणें थंयसर आलोचन दिली? जोशुआक आलोचन दिली देवान केल्लें, जोशुआन केल्लें थंयसर देवाचें आलोचना प्रकार. देव सांगता जोशुआक थंयसर पळय तें व्यभिचारीण आसा न्ही, ताकाय आनी ताच्या घरच्यांकी भायर आपूण हाडून येवन ताच्या उपरांत थंयसर आसल्या गांवच्यांक थंयसर नास करा, कित्याक ती म्हजे थंय पातयणी दवरून जियेल्या. तर दोनी इस्रायल स्पायजांक थंयसर प्रोटेक्ट केल्ल्या घरा दवरल्या त्या व्यभिचारीण जावन आसच्या, अन्य जातीची जावन आसच्या त्या राहाबळा विशांत देवान थंयसर थंय नांव उंच उबारलां जाल्यार तिका मान दिला जाल्यार सर्वशक्त देव जावन असो द वर्ड ऑफ गॉड, तो उतार जावन असो देव ह्या संवसारांत मनीस जावंक येवंक थंयसर विंचून काडलें. थंयसर गर्भ ती व्यक्ती जावंक पुरो ती मोरीमाय जाता, मोरीमाय तिका केदाळे थंयसर तूं मरून यात्त समाधेंत राव म्हणून थंयसर सोंडिता गी देव. सोंडिना राहाबाकत थंयसर देवान सोडूना. तशें आसतना देवाच्या कुशेक थंयसर संपूर्ण रितीन खालती जावन देवाच्या कृपेक संपूर्ण रितीन ती पात्र जाल्ली, देवाच्या पुताक थंयसर आवय जाल्ली ह्या संवसारांत, तिकात तकसून खंयच्या रितीन ती जियेली म्हळ्यार बायबलान तुमी गमन दिल्यार तुमकां कळटा एक स्लेवा बरी, एक गुलामा बरी ती जियेली, दासी बरी जियेली, चरण दासी बरी जियेली ती.
बिहोल्ड द हँडमेड म्हणटा. म्हळ्यार एक सर्वेंटा बरी म्हणटा, एका घरांत काम करच्या सर्वेंटा बरी म्हणून सांगता ती. कुली म्हाका नाका, दुडू म्हाका नाका. तसली ती एक ती कास समर्पून दिवन तितली खालती जावन ती जियेल्ल्या तिका देव ताच्या महिम्याच्या पदवेक ताचे तें स्विकार करनासतना रावात की. बायबलांत बरोवना जावंक पुरो, पूण बायबलांत जायत्यो विशय थंयसर आधार आमकां दितात. देखूनच कातोलीक धर्मसभा मोरिमायेचें थंयसर स्वर्गारोहण थंयसर पातयेणी दवरता. मोरिमाय थंयसर मोरूं ना म्हणून बायबल सांगिना, वा थंयसर आमची कॅथोलीक सभा सांगिना. बगर मोरिमाय सकड मेल्ल्या बरीत आमच्या बरीत ती मरण अनुभव केला आनी तिकाय समाधी केला. हेंच थंयसर धर्मसभा आमकां सांगता. समाधी करूं ना म्हूण सांगिना, पूण ताच्या उपरांत देवान थंयसर सुपर नॅचरल जावन अद्भुत रितीन देवान तिका थंयसर तिची कूड आत्मो आनी प्राण संपूर्ण रितीन थंयसर सर्गाक व्हेलें. मोइजेची कूडूच देवान थंयसर उबारला, थंयसर एलियाकी ताणें उबारला, हानोकाकी थंयसर कुडी समेत व्हेला. मोरिमायची कुडी थंयसर आमच्या सगळ्यांच्या की एक रावंड चीप की वयर आसता. बेस्ड ऑन दीज ट्रुथ्स खंडीत जावन देवान तिची कूड आत्मो आनी प्राण सर्गाक थंयसर उबारून व्हेला म्हणून. पूण जेजू क्रिस्ताक कोणेय सर्गाक उबारून व्हेल्लें न्ही, बगर स्वता थंयसर तोच देवाच्या सक्तेन तो थंयसर सर्गाक गेलो, सर्गाक सोडलो. बायबल थोडे पटी थोडी सांगतात सर्गाक सोडलो, एकलोत मात्र थंयसर एकलोत म्हणून थंयसर बायबलान बरयलां न्ही, एकलो मात्र सोडलो, उरल्यांक पुरो ओडुल्लें, सर्गाक उबारलें. एसेन्शन आनी एसाम्शन. जेजू क्रिस्ताचें एसेन्शन, मोरियमायेचें एसाम्शन. देखून स्वर्गारोहणा आनी स्वर्गावरोहणा म्हणटात. सर्गार चडचें, सर्गाक उबारचें. पळया, एकल्यान चडचें आनी एकल्यान ओडचें थंयसर. देखून मोरिमाय थंयसर जेजू क्रिस्ता बरी थंयसर तिच्या इतल्याक थंयसर सोडून गेली म्हणून थंयसर कातोलीक सभा बोधन करिना. जण सांगूंक पुरो, जण सांगलें थंयसर पातये नाकात, मोरिमाय उबून गेली म्हणून तें न्ही. थोडीं जाणां इमोशनली जावन कितें कितें करतात, तांकां तर क्लॅरिटी ना. इतलें क्लियर जालें की तुमकां? आतां हेब्रेव घरांक बरयल्ल्या पत्रांत हाबेलाक आमी या. हाबेल कितें जालो? हाबेल ताणें तो मरण अनुभव केलें ताणें. पळया तो मरून गेलो जाल्यार ताच्या बावार्थाक लागून, पळया, तो जियेल्ल्या त्या बावार्थाच्या जिणे मुखांतर लायफ ऑफ फेथ. पळया, बावार्थाक थंयसर मरण ना. बावार्थाक कितें ना? देर इज नो डेथ फॉर फेथ. बावार्थाक थंयसर मरण ना. बावार्थी थंयसर ह्या संवसारांतून मरण अनुभव करता, पूण बावार्थाक थंयसर मरण ना. कित्याक म्हळ्यार फेथ इज फ्रॉम जिजस. ही इज द ऑथर अँड फिनिशर ऑफ फेथ. बावार्थाचो मूळ देवस जावन आसा, जेजू क्रिस्त जावन आसा. देखून बावार्थाक मरण ना. तो मेल्यार ताच्या बावार्था मुखांतर तो कितें जावन आसा? तो आजून उलोवन आसा. पळया, हेब्रेव घरांक बरयल्लें पत्र कोणें बरयल्लें? ओके, सेंट पौल बरयल्लें म्हणल्यार पातयेणेन थंयसर आसून दी, कोणी बरोवन दित. ओके, तें आमकां मुख्य न्ही, कोणी आपोस्तलान बरयल्लें. ओके, पौलान तर बरयलें म्हणून आमी काणया की तेंचो सूख जायना, तेंची तकलीवेची थंयसर काणी न्ही. ओके, सेंट पौल बरयल्लें म्हणून आमी काणया. हाबेल कितल्या वर्सां पयलें जियेल्लो? पौलान बरयतना वा कोणें बरयतना हाबेलाच्या जिणेंत थंयसर
ताचे कॅल्कुलेट केल्यार कितल्या वर्सां पयलें जियेल्लो. आब्रामातावन इशीन काण गेल्यार थंयसर 4000, ताच्या कितें तिशीन गेल्यार आमकां एक सारकें थंयसर तें कॅल्कुलेशन ना. ओके 6000 10,000 ओके त्या वर्सां पयलें तितल्या हजारां वर्सां पयलें थंयसर बाबाटाची चिनी चियोवन थंयसर संवसारांतावन गेल्ल्या त्या एका व्यक्ती विशांत त्या एक 10,000 वर्सां उपरांत ओके 8,000 6,000 वर्सां उपरांत थंयसर बरयत आसा तो ताच्या बाबार्ता मुखांत्र ह्या संवसारांत आजुनी पळय केदाळा आजुनी उलयत आसा. तर मोरीमाई ह्या संवसारांत पयस वचून सर्गाक वचून देवाच्या कुशीक वचून 2000 वर्सां जालीं म्हणून आमी पातयेया. ओके आतांय ती उलयत आसा गी. बेलाक उलोवंक जाता जाल्यार मदर मेरीक उलोवंक जायना गे. एखाद्या वेळा जायना म्हणून कोणी सांगचें जाल्यार हेब्रेवकारांक बरयल्लें चॅप्टर 11:4 न्ही गी, तें फोट म्हणून सांगलें बरी जालें. देवाक फोट म्हणून सांगलें बरी जालें तुमी. तें सैतानाचें काम. देखून मोरीमाई आजुनी ती उलोवन आसा बाबार्ता मुखांत्र बाबार्त्यान थंय जेजू थंयसर मोरीमाई थंयसर उलोवन आसा. आनी त्या वेळार उलयल्ली ती मुखारी उलोवची आतांय उलोवची तितलेंच उलोवचें तिणें. तो कितें सांगता तें तुमी करा. तो कितें सांगता तें तुमी करा. जेजू क्रिस्तांत जेजू देवाच्या उतराक तिणें तिच्या जिवितांत श्रेश्ठ जागो अत्युन्नत जागो महिमा गौरव विधेयपण दाखयल्ले वरवीं काथोलीक धर्म सभेंत तिका मोरीमायेचो आमी मोग करता, आमी गौरव दिता, आमी वंदन करता. आतां कोणी तुमकां मस्त तुमचो उपकार केल्यार तुमी तांच्या मुखार रावन हात जोडटात. ते कोणी प्रोटेस्टंट सांगूंक जाता गी तुमी हात जोडल्याक तुमी आराधन करतात म्हणून सांगूंक जाता गी. ते फुलीश थिंग, नॉनसेन्स थिंग. तुमचे एक बरो एक टिचर आसता कॉलेजींत, एकलो बरो टिचर आसता, तुका बरें एक एज्युकेशन दिवन आसता, तुमी थँक्यू सो मच म्हणून तुमी हात जोडटात. तें एक आराधन म्हणटात गी तुमी. ताका आराधन म्हणून तुमी टायटल दिल्यार कितें करचें आमी? तें तुमचें आराधन करूंक जाल्यार तें कितेंच करूंक जायना आमकां. देखून मोरीमाई आमचे थंय मोरीमाई देवाच्या उतराक तिणें द वर्ड ऑफ गॉड म्हळ्यार कितें? जेजू क्रिस्त सावन आसा. देवाच्या उतराक पयलो जागो दिल्ले वरवीं धर्मसभा तिकाय थंयसर स्थान दिता, बरो एक जागो तिका दिता. वो दिल्लो मनशान दिल्लो गौरव न्ही. मोरीमाईक धर्मसभेंत असलो गौरव मनशान दिल्लो न्ही, बागर कोणें दिल्लो? देवानच दिल्लो जावन आसा. हेब्रेवकारांक 11व्या अध्यायांत तुमी बावार्थ्यांचे जायते लिस्टच आसा न्ही. तांकां कोणें थंयसर गौरव दिलो? देवानच तांकां महिमा दिली, देवानंत ग्लोरी तांकां दिली, ग्लोरिफायड देम. पाऊल म्हणटा आमकां महिमा दिवचें पसोत म्हणून बरयता थंयसर 1 कोरिंथियन्स 1:1 थंयसर असली जाणवाय दिवन थंयसर आमकां महिमा दिल्या म्हणटा. तर इतलो व्हडलो महिमेचो देव तिच्या गर्भांत थंयसर मास जाताना देव तिका महिमा दिता. तुमी खंयची महिमा सांगिचें म्हणून गरज ना. देवान ऑलरेडी ग्लोरिफाय करून जालां तिका. देवान तिका महिमा दिवन जाल्या. देवानच महिमा दिल्ल्या तिका म्हाका आनी तुका तिका महिमात ना म्हणून सांगची कोण आसात? आमी कोण तिका सांगूंक? पावलानंत थंयसर जाणट्यांक आनी थंयसर बुदवंतांक थंयसर लिपोवन दवरले थंयसर तसली जाणवाय दिवन आमकां महिमा दिल्या म्हणलो पाऊल. थंयसर पाऊलाकच महिमा दिल्या जाल्यार तर मोरीमाईक थंयसर देवान महिमा दिल्या. हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत जायत्या साक्षांची लिस्ट आसा न्ही. थंयसर
12वे अंतू थंयसर मोडां बरी थंयसर जायतो लोक आसा म्हूण सांगला न्ही गे तांकां सगळ्यांक देवान महिमा दिली खंयच्या कारणा पासून देवान तांकां महिमा दिल्ली कित्याक म्हळ्यार तांच्या स्वंत योग्यता पळोवन न्ही बगर तशेंच तुमी सूख समजून नजो मोरी मायक थंयसर गौरव दिल्लो तिच्या स्वंत योग्यतेन न्ही म्हजें बोधन न्ही चर्च सांगता येता धर्मसभेचें बोधन हें जावन आसा देवान तिका दिल्लो विशेश कुरपे वरवीं थंयसर कुरपेन ती जियेली देवाच्या कुरपेक थंयसर काल्तिमान घालूंक देवान तिका कुरपा दिली पवित्र जाल्ल्या देवाच्या पुताक थंयसर पवित्र कूड दिवंक थंयसर कुरपा देवान दिली कुरपेन मात्र मोरीमाईन थंयसर विंचून काडलें मात्र देवाच्या कुरपे वरवीं मात्र देवान तिका थंयसर महिमा दिली आनी कुरपे वरवीं मात्र सगळ्यांक थंयसर गौरव तिका दिवन आसा मान दिवन आसा तें न्ही आसतना ती कितें विशेश म्हणून न्ही देवान तिका कुरपा दिवन तिका विशेश करून थंयसर सन्मानीत केल्ल्या पासून राहाब आज आमकां विशेश जावन आसा विशेश व्यक्ती जावन आसा व्यभिचारीण ती स्त्री कित्याक ती आमची विशेश जाली कशी ती जाता देवान तिका थंयसर बोगसून कुरपा दिवन नितीवनपण दिल्ले वरवीं थंयसर ती विशेश व्यक्ती जावन आसा जेजू क्रिस्त कुर्साच्या मरणाच्या पयलें थंयसर आनीक व्यभिचारीण स्त्री जेजूच्या त्या पांयां मुळांत थंयसर सुगंध तेल हाडून ओतून तें सकट केलें न्ही गे तिणें तवळ जेजू म्हणटा खंय सकट शुभ वार्ता परगट जाता गी थंयसर हिची करणी थंयसर सगळ्यांक उडासाक हाडटलें म्हूण सांगलां तिच्या उडासाक ती कोण बरी गी मस्त बरी गी ती एक व्यभिचारान जियेतली पूण देवाची कृपा अनुभव करून देवाचे थंय दया अनुभव करून तिचे थंय आसले थंयसर सुगंध तेलाचे थंयसर बरणी हाडून थंयसर पुटोवन थंयसर जेजूच्या पांयांक थंयसर वतलें थंय आसल्यांक सांगलें इतलो दुडू कित्याक करस कित्याक हाच्या पांयाक थंयसर वतीचें इणें केल्लें थंयसर केल्लें व्हरतें काम थंयसर म्हज्या मोरणा खातीर ती तयार करना आसा म्हजे कूड निकेपोवंक ती तयाराय करना आसा म्हूण सांगता खंय सकड शुभ वार्ता क्रिस्ताक परगट करतात गी थंय सकड तिचो उडास काडटले म्हूण सांगता आयकया आतां ती एक व्यभिचारीण ती जेजू क्रिस्ताची पांय धुल्ली व्यक्ती जेजून तिका सोडूना आतां मोरी माई पांय धुवना देवाच्या पुताक थंयसर तिच्या गर्भांत तिणें स्विकार करून 9 म्हयने वोवोन थंयसर जल्म दिवन पानो दिवन एक आवय भुरग्याक जल्म दिवन थंयसर व्हड करून सकड मनशाच्या रक्षणा खातीर तिणें जल्म दिवन वाडयल्ल्या त्या पुताक थंयसर बली दिलें तिणें कोणाक शिरापुना ती कोणाक तिणें जोर करुना थंयसर दूख मुडलें थंयसर दूख तिच्या काळजांत आसलें जेजू क्रिस्त थंयसर कुर्सारूम काडलो मनशाच्या त्या रक्षणा पासून मोरी मायन तिच्या काळजांत दूख थंयसर सोंसलें देवा तें आसच्या मोगा तें आनी ती रक्षण कामांत वांटेली जाली तुमी शुभ वार्ता परगट करनासात तुमी शुभ वार्ता परगट करतना तुमी रक्षण कामांत वांटेली जातात सोडवणेच्या कामांत तुमी भाग जातात पळय ह्या रक्षणाच्या सोडवणेच्या कामांत गर्भांत ववयल्ल्या त्या स्त्रियेक थंयसर जेजू क्रिस्त म्हूण सोनांगी खंय सकड शुभ वार्ता परगट जाता एकाय थंयसर उडास काडटले
सांगल्या कितें सूख जाता की सूख जायना. म्हज्या प्रकार कितें सूख जायना. तुमच्या त्या रॉंग मेंटालिटावन जर तर सूख भोगता जाल्यार म्हाका कितेंच करूंक जायना. नीज जावन उडास काडीचे. कित्याक म्हळ्यार थंयसर बऱ्या मनशांचें थंयसर उडास थंयसर प्रोवर्ब्सान थंयसर आसा म्हणणे पुस्तकांत थंयसर म्हणटा बऱ्या मनशांचे भाग्यवंताचो उडास थंयसर बरो म्हणून आसा. ओके प्रोवर्ब्सांत थंयसर आसा. ओके तर मोरी मायचो उडास बरो गी कटो तर बरो न्ही गे. तुमी मोरी मायक चिंतना तुमचें हार्ट खंय कनेक्शन जाता गोता गे जेसू क्रिस्ता थंय कनेक्ट जाता. पळया 10:7 तुमी वाचल्यार कळटा. ओके त्या लोकाच्या कोटेपणाची साक्ष अजून आसा म्हणजे निरंतर दुवरचे. ओके देवान कोणाक सकड नितीवन म्हणून थंयसर उडासा काडलां गे. तुमी थंयसर तांकां उडासा काडटना तुमचें हार्ट थंयसर जेसूक कनेक्ट जाता. कोणी सेंट जावंक पुरो मोरी माई जावंक पुरो ती कोणी केदाळे आमकां देवान आमकां मनशांनी थंयसर गौरव दिवचे आमचो उडास हाडीचे आमचो मोग करीचे म्हणून कोणीय थंयसर आश येवनात. तांच्या जिवितान आशा कितली जावन आसली म्हळ्यार ताका आराधन करीचे ताका महिमा दिवचे ताचे खातीर मात्र हांवें जियेचें म्हणून जियोवन आशेवन थंयसर प्राण दिल्लीं जावन आसात. तांकां थंयसर बरें भाग्यवंत म्हणून देवान थंयसर उडासा काडलें. आनी तसल्या मनशांचेर थंयसर उडास हाडटना आतां मोरी मायक थंयसर उडासा काडटना पावलाक उडास हाडटना आमी पावलाक आराधन करना. आमी पावलाक उडास हाडना कोणाचो आराधन करता आमी जेसू क्रिस्ताचे. पाऊल कसलें प्रकटण कसलें एक श्रेश्ठ व्यक्ती म्हणून सांगून कोणाच्या फाटल्यान तुमी वेतात जेसू क्रिस्ताच्या फाटल्यान न्ही गे. हांव जेसू खातीर जियेचें बा हांवें जेजू खातीर जियेचें. आब्रामा विशांत तुमी सांगून लास्टाक कोणाक थंयसर आब्रामाक धरून आराधन करतात गी ना. आब्राम कसलो भावार्थी जिवीत जियेलो विश्वासाचो बापय भावार्थाचो बापय यास बरी हांवें जियेचें. म्हजे भितर आसच्या इजाकाक हांवें बलिदान जावन दिवचें. आमचे भितर जायते थंयसर इजाक आसात न्ही गी. आमची कुशीत इजाक जावन आसा. आमच्या काळजान कितले गी आशा आसात खुशी आसात न्ही गे आमचे तेत इजाक जावन आसात. घाणयेन बली दितना कितें जाता म्हळ्यार तुजें तें क्रिस्ताचें प्रकटण जाता. अब्रामाक थंयसर मोरिया थंयसर पर्वतार दोंगरार थंयसर बली अर्पण करता आसतना जेसू क्रिस्ताचें थंयसर प्रकटण त्या एका शेळये मुखांतर ताका मेळ्ळें. देखून जेसू क्रिस्त कन्फर्म जावन सांगता अब्रामान म्हाका पळोवन इजला तांणी थंयसर संतोष बघून इजला म्हणटा. तें आसल्ल्याक थंयसर राग आयलो. तुका 50 वर्सां जावन अब्राम म्हणटाय तुजें तें आसच्या इजाकाक बलिदान जावन दी. तुज्या भितर आसच्या इजाक खंयच्या कोता गे तुवें मस्त मोग करचो. अब्रामाक सांगता न्ही तुजो एकलोत्य पूत तुजो मोगास पूत थंयसर जावन आसचो. इजाकाक तूं मोरया दोंगरार थंयसर कातरन थंयसर उलपून सोडू. पण तुमच्या भितर जायते इजाक आसात. त्या दळा मात्र रेवल्युशन मेळटात नाजाल्यार डम्मी जावन जियेचें पडटा. जायत्या जाणांचे इजाक खंयचे कोताय हांव म्हणलो इजाक सेल्फ. थोड्यांक जायतें आसा जायतितलें आसा इजाक. तुजे भितर एक बली अर्पण जावन दी तवळ जेजू क्रिस्ताचें प्रकटण तुका मेळटा. इफ यू आर रेडी टू सॅक्रिफायस युअर आयझॅक गॉड इज रेडी टू रिवील हीज सन टू यू. अब्रामाक तें जालें मोइजेक तें जालें दाविदाक तें जालें दानियेलाक तें जालें. कित्याक दानियल शाद्रक मेशक अबेदनेगो देवाच्या पुताक तांणी पळयलें. कित्याक दे वर रेडी टू डाय फॉर द सेक ऑफ फेथ इन गॉड. देवा तें आसलो भावार्था मुखांतर थंयसर मोरूंक तयार जाले उज्याकी पडूंक ते तयार जाले. मोरी माई समेत देवा तें जाल्ल्या तसल्या भावार्था वरवीं थंयसर मोरूंक ती तयार जाली. जो देवाच्या धर्मांत एंगेजमेंट जाल्ली एकली चली अंकवार एंगेजमेंट जाल्ल्या त्या व्यक्ती तावन सोडून दुसऱ्या तावन कोणाय तावन प्रेग्नेंट जाल्यार गर्भ
संभवल्यार त्या सभेतावन भायर व्हरून थंयसर पात्रांवचो मोइजेचो नियम आशिल्लो आनी मोइजेच्या नियमा प्रकार मरण आसा म्हणून नियम आसा म्हणून गोत्त आसुनी मोरणाकी भियेन आसतना देवाच्या कृपेन जायत मोरणाकी भियेन आसतना ती कृपा तुमकांय मेळ्ळ्या. ओके, तिणें कितें केलें म्हळ्यार तिणें तिचें फ्री वील देवान थंयसर आपणू ना. ओके, नाजाल्यार ऑटोमॅटीक करन थंयसर धरन थंयसर पुरो करी येत आसलें. तशें न्ही, देवान थंयसर देवाचो पुताक दवरून थंयसर कितेंय करी येत आसलें. तें करची गरज नासली. जेजू क्रिस्त थंय तावन वयर तावन थंयसर 30 years आदाव जावन देवेन येत आसलें. ओके, एदेन तोटांत आदावन कशें रचलें बरी एक 30 वर्सांचो एक मनीस वयर तावन जल्म येत आसलें. तशें देव उरलो जाल्यार म्हजें आनी तुजें पातकांचें पारीकपण जातें नासलें, बोगसाणें जातें नासलें. कित्याक म्हळ्यार पाताक प्रारंभ जाल्लें स्त्री येतावन. पाताक कोण येतावन प्रारंभ जाल्लें? स्त्री येतावन. स्त्री येतावन जाल्लें तें पाताक देवान रिवर्स केलें. स्त्री येतावनूच तें रिवर्स केलें. तें रिवर्स करूंकूच मोरी मायक थंयसर सोदून काडलें. येदेन तोटांत आदाव आनी येवेन थंयसर पाताक केल्ले वरवीं देवान थंयसर त्या सर्पाक आनी हव्वाक सर्पाक थंयसर शिराप दिता. आदाव आनी येवेक दिवना, पूण शिराप पडलेलीं ती जातात. पूण शिराप दिल्लो कोणाक? सर्पाक शिराप दिलो. कितें सांगता सर्पाक थंयसर? जेनेसीस chapter 3 verse थंयसर उत्पत्ती chapter 3. ओके, पळया हांगा धरणींतलो तुका काडलो देखून धरणींत तूं पाटी वससर कपल असो गम वावून थंयसर तें जालें. ओके, ओके, उत्पत्ती पुस्तक chapter 3:15 आमी वाचल्यार कळटा. तुजे आनी स्त्री मदें तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें. पळय हांगासर कोणा लागीं उलयता? थंयसर सर्पा लागीं उलयता, सैताना लागीं उलयता. तुजे आनी स्त्रिये मदें तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो. पळया, तुका आनी ताच्या संततेक थंयसर दुस्मानकाय घालतलो आनी तिची संतत तुजें मस्तक चिंचतली आनी तूं तिचे खोटेक कोंस मारतलोय. ओके, आतां संतान म्हणटा आसतना संतती म्हणटा आसतना एका व्यक्तीक थंयसर आमकां दाखयता. इंग्लिशान संतान म्हणटा आसतना एका व्यक्तीक थंयसर सूचन करता. पळया, आय वील पुट एनिमिटी बिटवीन यू अँड द वुमन अँड बिटवीन युअर ऑफस्प्रिंग अँड हर्स. ही पळया, ही नॉट दे म्हणा, ही. हू इज दॅट ही? तो. ही वील स्ट्रायक युअर हेड. तो तुजे संतानाचे त्या थंयसर संततीक थंयसर मारतलो. तो येजे न्ही, तो खंय तो येता, तो खंय येता. अँड यू वील स्ट्रायक इज हील नाका. ओके, ही पुरो. रक्षणाच्या सोडवणेच्या त्या हिस्ट्रींत सॅल्वेशन हिस्ट्री अँड सॅल्वेशन मिस्ट्री सोडवणेचे थंयसर रहस्यान गुटांत देवान अद्भुत रितीन सृश्टी केल्ली मोरी माय जावन आसा. नव्या सोल्ल्यांत आमी पळयता मोरी माय थंयसर मोरी माय मुखांत्र जेजू क्रिस्त जल्माल्ले आमी पळयता. पूण जुवांव थंयसर इत दुसरी स्त्री एव म्हणून थंयसर दाखयता. ते पत्रिकेन तुमी पळयल्यार थंयसर जेजू विशयान घालून सांगतात सेकंड एडम म्हणून थंयसर सांगता. ओके, 1 Corinthians chapter 15 थंयसर 45 थंयसर तुमी वाचल्यार तुमी कळटा. ओके, थंयसर आसा. ओके, पयलो आदम म्हणून आसा. ओके, पयलो आदाव कोण? थंयसर आदाव. दुसरो आदाव म्हणून आसा. ओके, पयलो आदाव दुसरो आदाव कोण? जेजू क्रिस्त. फर्स्ट एडम सेकंड एडम म्हणून आसा. फर्स्ट एडम लास्ट एडम. तर पयलो आदाव म्हणून आयल्या उपरांत पयली येव म्हणून आसा गी. दुसरो आदाव म्हणून स्पेसिफाय जाल्या उपरांत स्पेसिफीक जावन
दवरल्या उपरांत दुसरी येव नांगी आसा आडल्यार मात्र नेंगी थंयसर माद मेरी ना जाल्यार थंयसर जेजूक या म्हणून तुमी सांगतात तें देवाक गोत्ता आसा तसले ट्रिक्साचे मेळटात म्हूण गोत्ता पूण देवान कितें केलें गोत्ता गे थंयसर दादलो आनी स्त्री थंयसर सेपरेट करूं ना दादल्यातूनच स्त्रीयेक काडलें देवान ताच्या सारकेसो आनी सरपयसो जावन आदांक रचलो ताच्या उपरांत थंयसर एवेक दुसरें थंयसर मातयेचें थंयसर हें कर मुदो कर थंयसर उस्वास फुंकूना बगर ती ताच्या थंयसर बोरये तावनूच आदांच्या बोरये तावनूच थंयसर एका स्त्रीयेक थंयसर केलें ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार मोरयेच्या ते गर्भान जेजू जल्मलो जावं पुरो पूण थंयसर मोरयेक थंयसर जल्मयल्लें जेजू क्रिस्त कित्याक सृश्टीकर्तो जेजू जावन आसा थोडे म्हणटात न्ही गे मोरी माय ना जाल्यार जेजू खंयतो आयलो म्हणून जेजू रसनार जावन आसा तो म्हणटा तो खंयतो आयलो म्हणून हांव सर्गार तावन देवून आयिल्लो जिवंत उंडो जावन आसा जिवो उंडो जावन आसा म्हणटा हांव सर्गांत हांव देवून आयिल्लो म्हणटा हांव म्हजी खुशी करूंक न्ही म्हणून सांगता पूण ताणें विंचून काडलें मोरये मायक शी इज द रायट पर्सन म्हणून देवाक थंयसर खुशी जाली आनी देवाच्या कुशे प्रकार देवान तिका विंचून काडलें आब्रामाक कित्याक देवान विंचून काडलो आब्रामाच्या पयलें कोणाय कितें विंचून काडयतात म्हणून तुमी इसार येतात देवाच्या कुशे प्रकार देवान आब्रामाक विंचून काडलो मोयजेक थंयसर कुनिगाराक थंयसर कित्याक विंचून काडलें आरोनाक विंचयताले आनी तो बरो न्ही देवाच्या कुशे प्रकार मोयजेक थंयसर विंचून काडलें तें एक सवाल तुमकांच तुमी विचारा देवान कित्याक म्हाका थंयसर विंचलां तुमी तुमकांच विचारा देवान तुमकां विंचून काडूंक खंयची योग्यता आसा गे म्हणून तुमीच चिंतून पळोवया देवाच्या कुशे प्रकार देवानच आमकां विंचून काडलां त्याच रितीन थंयसर देवाचे कुशे वरवीं देवान ताका विंचून काडलें आतां हें क्लियर जायचें न्ही गे प्रॉफेसी फुलफील जायचें न्ही गे हांगासर सांगलें उत्पत्ती पुस्तकांत प्रारंभांत सांगलें तुज्या संतती तावनूच थंयसर संतत थंयसर तुज्या संतत तुजी तकली थंयसर मारतलो तकलेक मारतलो हेड म्हळ्यार एथॉरिटी जेजू क्रिस्तान खंयचे स्वरूप येवन गुड्डोवना बगर हेड म्हळ्यार एथॉरिटी जावन आसा ह्या संवसारांत आनी सर्गार थंयसर अधिकार म्हणजे थंय आसा म्हणटना थंयसर जेजू क्रिस्त सैतानाचो अधिकार थंयसर ताचें हेड थंयसर गुड्डायलां खंय कुर्साच्या मरणा वरवीं थंयसर ताणें थंयसर चेंचलां तें आमकां सगळ्यांक गोत्ता तें पूण मोरी मायन्स ती येव म्हणून आमकां अर्थ जायचें न्ही गे तें प्रेजेंट केल्लें एकल्यात मनशान मोरी मायक थंयसर घरा आपूण व्हरून संत आवय जावन थंयसर मोग केल्लो एकलो आसा न्ही गे तो जुवांव ताका पवित्रत्यान प्रकटण दिलें तूं बरयतना थंयसर आवय म्हूण बरय नाका बगर स्त्री म्हणून बरय म्हणून वुमन जुवांव थंयसर कानान काजारांत थंयसर जुवांव थंयसर बरयता थंयसर जुवांव बरयता जेजू क्रिस्ताची आवय आसली थंयसर वायन उणो जालो तवळ जेजू क्रिस्ताची आवय जेजू क्रिस्ता लागीं येवन म्हणटा पुता थंयसर दाखोरोस खाली जाल्लो म्हणून थंयसर दुसरें उतार आमी वाचया थंयसर तवळ थंयसर जेजू म्हणटा स्त्रिये म्हणून सांगता पळया थंयसर आमी काडया जुवांव गोत्ता आसलें ओके थोडे येतात चोर पोटकिरे प्रवादी म्हणून थंयसर गोत्ता आसलें ओके देखून थंयसर बरयलां बाये स्त्रिये म्हणून थंयसर पवित्रज्ञा मुखांतर तो बरयता आनी थंयसर बरयता पळय बाये स्त्रिये थोड्या ट्रान्सलेशनान स्त्रिये म्हणून आसा बाये पळया हांगासर जेजून तिका म्हळें स्त्रिये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक मोरी माई थंयसर बेजार करना म्हाका एका काजाराच्या माटवांत थंयसर स्त्री म्हणून आपोवन बाये म्हणून आपोवन थंयसर म्हाका अपमान केलो म्हणून थंयसर रडून बसली गे कित्याक म्हळ्यार तिकाय गुत्त आसलें कित्याक स्त्री म्हणून आपयल्लें म्हणून तुमकां गुत्तू ना
तिच्या भितर आसलो पवित्रोत्म आसले वरवीं तिका गुत्त आसलें तवळ पर्यंत थंयसर टायम सांगून नातलो तिका टायम सांगलें आतां ह्या एका काजाराच्या माटवांत तुवें थंयसर तुज्या तोंडांत येजें काम तुजें तावन सुरू जायचें थंय तुवेंच थंय पाड केलें एका स्त्रियेन पाड केल्लें आतां तुका अपॉयंट केलां ह्या एका काजाराच्या माटवांत तूं आतां उलय थंय एवेचें उतार थंयसर आयकून आदावन थंयसर पाताक केलें आदावन तावन पयल्या मनशा तावन पातकाक तावन मरण आतां रिवर्स करीचें जाल्यार थंयसर पातकाक प्रेरण केल्लें आदावंक एका स्त्रियेन आतां हांगा मनशाच्या मुखांत त्याच रितीन रिवर्स करीचें दुसऱ्या रितीन रिवर्स करून की तेंचो प्रयोजन ना कशें पाताक आयलें गी तशेंच कुरपाय तशीच येता रिवर्स करीचें आसलें देखून थंयसर कितें सांगता म्हळ्यार स्त्री ये म्हणून सांगता वुमन म्हणून सांगता हें कित्याक म्हाका कितें सांगता म्हाका कित्याक तबळ मोरी माई थंयसर रडून बसून पवित्रत्म्यान आलोचन दिली ओस त्या सेवकांक साकरांक सांग तो कितें सांगता तें कर म्हणून सांगा म्हणून एदेन तोटान जाल्लें तें एवेन सांगलें तो आयकलो पूण हांगासर तें साकरांक सांगता तो कितें सांगता तें तुमी करा म्हणटा थंय तावन कितें स्टार्ट जालें सोडवणेचें थंयसर गुट्ट एक प्रारंभ मात्र जालो अर्थ जालें गे तुमकां हें एक सोडवणेच्या चारित्रेंत सोडवणेच्या रहस्यांत मोरी मायक कितल्या अद्भुत रितीन देवान उपयोग केला म्हळ्यार आनी ती तशेंत कितली ती सेन्सिटीव जावन आसली पवित्रत्म्याक आनी ओबिडियंट टू द वील ऑफ गॉड त्या कारणा खातीरच धर्मसभा पवित्र सभा तिका श्रेश्ठ स्थानमान आनी गौरव तिका दिला खंय थंयसर कातोलीक धर्मसभा मोरी मायक थंयसर देवाक आनी मनशाक एकत्र केल्ले मध्यस्थ म्हणून खंय आपोवना थंय आपयल्यार बायबलाक विरोध जावन आसा मनशान तें आपोवचें मनशांनी तें आपोवचें मध्यस्थ म्हणून शी इज द इंटरसेसर नॉट द मिडिएटर बिटवीन गॉड अँड मॅन फॉर आर सॅल्वेशन म्हज्या रक्षणा खातीर म्हज्या सोडवणा खातीर एकच मध्यस्थ जावन आसा तो जेजू क्रिस्त जावन आसा बायबल सांगता 1 तिमोथी चॅप्टर 2:4 आमी वाचल्यार कळटा ओके 4:5 थंयसर आसा 2:5 आमी वाचया ओके देव एकलोच पळया मोरी माय विशांत थंयसर स्टार्ट केल्लें मात्र ओके तुमकां कितेंय अर्थ जाता आसा गी तुमचें मायंड इल्लें म्हणी फ्री जावन आसा गी तुमच्या मायंडान तिच्या विशयांत एक मोग म्हण येता गी तिचें तें आसलें गिल्ट कितें आसलें तें वेतेता गी तें वचें इम्पॉर्टंट ओके देव एकलोच देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच पळया एकलोच मध्यस्थ आसो तो मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त जावन आसा देव एकलोत देवाक आनी मनशाक मध्यस्थ एकलोत एक करसो मध्यस्थ एकलोत तो मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त आतां थोडी सांगतात देव एकलोत आमकांय देवाक एक केल्लो मध्यस्थी एकलोत खंयच्या रितीन एक केल्लें आमकां देवाकी म्हाकाय थंयसर आमकां थंयसर पाड जाल्लो तो संबंद देवान ताच्या पुता मुखांत्र जेजू क्रिस्ता मुखांत्र ताच्या कुर्साच्या मरणा मुखांत्र ताणें आमकां ताचें थंय संधान करून एक केलें अशा रितीन रितीन देवान आमकां एक केल्लें एक स्वर्गीय मध्यस्थ आमच्या सोडवणे विशांत तो आत्मो थंयसर एकलोत एक केल्लो आत्मो एकलोत जेजू क्रिस्त तो जावन आसा म्हणून थंयसर ह्या विशयान सांगता तशें सांगून मध्यस्थीक प्रार्थना करनाका म्हणून सांगूना मोरी माय थंय विनंती करतात कित्याक काल विचारतात म्हळ्यार म्हजे खातीर विनंती करा म्हणून विचारतात सोड न्हू वी आर नॉट प्रेईंग टू मेरी वी आर आस्किंग हर टू प्रे फॉर अस दॅट इज कॅथलीक फेथ
कॅथोलीक बावडतं कितें जावन आसा म्हळ्यार कॅरेक्ट रितीन आमी अर्थ करचे मोरी मागीर थंय कोणी मागणें करनात वी आर प्रेईंग टू गॉड आमी देवा थंय मागता पूण मोर येतय कॅथोलीक बावाडती थंयसर मागनात पूण जायतीं जाणां कितें सकट करनासात तें नाका आमकां पूण चर्च टिचींग अशें आसा वी आर प्रेईंग वीथ मेरी आतां एक तेर्स म्हणून चिंत्या आमी तेर्स एक भक्तीक मार्ग जावन आसा अच्छा मुखांत हें कितें करचें कितें म्हळ्यार तेर्स करचो कितें म्हळ्यार चर्च टिचींग कितें सांगता म्हळ्यार वेन यू प्रे रोजरी यू आर प्रेईंग वीथ मेरी यू आर नॉट प्रेईंग टू मेरी तुमी थंयसर प्रेईंग वीथ मेरी आस्कींग हर इंटरसेशन तिचे थंयसर विनंती मागून तुमी कितें करनासात म्हळ्यार देवा थंय मागतात म्हणून पूण मागणें म्हळ्यार आमकां केवल मंत्रां मात्र गोत्तात आमच्या तोंडान कॅथलीक टिचींग कॅटेकिझम ऑफ कॅथलीक चर्चांत प्रेयराक थंयसर प्रेयर ऑफ मेडिटेशन म्हणून आसा ध्यान करचें मागणें म्हणून आसा ताचे उपरांत वोकल प्रेयर आसा तोंडांतल्यान उतरांनी करचें थंयसर प्रेयर ऑफ कॉन्टेम्प्लेशन म्हळ्यार एक आनीकी गूण रितीन थंयसर मेडिटेशन करचें अशें दुसरे रितीन मागणी आमी करता मागणें आसा थंयसर तेर्स म्हणटा आसतना थंयसर 2 रितीचें आसा एक वोकल एक मेडिटेशन आसा आमी केवल तोंडांतावन म्हणचें मात्र आमी फोकस करता पूण तेर्स नीज जावन आमी नियाळ करीचे आसले मदर मेरीक निंत न्ही आमी तेर्सांत नियाळ करीचें जाल्लें जेसू क्रिस्ताक थंयसर जनन ताचें जिवीत ताचें बोधन ताचें यातन पवित्र आत्मो आनी देवान केल्लीं कामां थंयसर हांवें नियाळ करूंक आसात हें नियाळ करन आसचें हें नियाळ करतना आमकां बरें जाता की पाड जाता पॉल द 6th थंयसर पोप आमकां सांगता थंयसर तेर्स जर तर तुमी तोंडांत मात्र म्हणून जेजू क्रिस्ताक नियाळ करनासतना तुमी करतात जाल्यार तुमी एक यांत्रिकता थंयसर मॅकॅनिझम तुमी करनासात म्हणून अर्थ की तेंचो प्रयोजन ना म्हणून तो सांगता हांवें सांगूं ना ताणें सांगलां तो वेळ हांवें म्हाकाय सांगीत तें प्रयोजन ना म्हणून पूण प्रयोजन जायचें जाल्यार यू हॅव टू मेडिटेट ऑन द मिस्ट्रीज ऑफ लॉर्ड जीसस क्रायस्ट तुमी हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणटा न्ही जेजू क्रिस्ताक नियाळ करनासतना हालेलुया म्हणूनय प्रयोजन ना तुमी हात उबारन थंयसर आमच्या बापा म्हळ्यारय तुमी सांगता न्ही थंयसर बापा म्हणून जेजू क्रिस्ता थावन थंयसर नियाळ करनासतना तुमी म्हणूनय प्रयोजन ना जेजू क्रिस्तान सांगलें न्ही जेजू क्रिस्तानंत सांगलें कित्याक सांगलें वेन यू प्रे इन दीस मॅनर हें सांगा म्हणून न्ही ह्या रितीन करा म्हणून सांगलें त्याच रितीन थंयसर तेर्स जावं पुरो थंयसर सांगूंक म्हणून सांगूं ना थंयसर धर्मसभेन बगर नियाळ कर थ्रू दॅट मेडिटेट जीजस म्हूण सांगलां थंयसर सरळ रितीक सिंपल रितीक उपयोग जावन आसा पूण आमी मंत्रवादी बरी थंयसर तोंडांत मात्र आमी सांगता आमी हातांत थंयसर कोंत गुंडायता आनी नियाळ कितेंगी करन आमी करता एका रितीचें मंत्रवादी बरी आमी करनासा ताका आमी थोडे पटी म्हणटा तेर्स एक जपसारा मंत्रां म्हणचीं आसात तें आसचें नियाळ करूंक मंत्रां सांगूंक न्ही तातूंत वोकली आसा प्रेयर ऑफ मेडिटेशनय आसा मेडिटेशन इम्पॉर्टंट मेडिटेशन कालें जेजू क्रिस्त हार्ट कनेक्ट जावचें देवाक आमी नीज जावन मोरी मायेची भक्ती करची आसात त्या डिवोशनांत हांव यू कॅन कनेक्ट टू जीजस त्या भक्तीपणांत हांव जेजू क्रिस्ताक कनेक्ट जायचें अब्रामांतय आमकां थंयसर भक्त आसा गौरव आसा इजाका थंय गौरव आसा भक्ती आसा सांत पावला थंय भक्त आसा आनी गौरव आसा कोणी ह्या पावला विशांत अब्रामा विशांत थंयसर उलोवची थंयसर आराधन करून बसतात भक्त आसलीं थ्रू धेम दे आर रिचींग गॉड
आतां नीज जावन मोरी माहिती नीज जावन भक्त पवित्र आत्म्या थावन आयली भक्त आसा जाल्यार त्या भक्ती मुखांतर आमी तिका आराधन करून बसना आनी बसूंक जायना. आमी क्रिस्ताक मात्र आराधन करता. तेंत ट्रू मेरी ट्रू जिजस म्हणचें, दुसऱ्या रितीचें न्ही. मोरी माई मुखांतर रक्षण मेळटा म्हणून न्ही, ते दुसऱ्यांचे कॉन्सेप्ट, रॉंग कॉन्सेप्ट ते. थ्रू एब्राहम टू गॉड, थ्रू सेंट्स, सेंट पॉल टू जिजस, तशेंच थ्रू मेरी टू जिजस. तातूंत कितेंच चूक ना. आतां ओके, 1 तिमोथी चॅप्टर 2 5 आमी वाचलें. देव एकलोसो, देवाक आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोसो सोडवणे विशांत हें. ओके, साल्वेशना विशांत, पथकांच्या बोगसाणे विशांत, सासनीक जिविता विशांत एकलोत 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 मध्यस्थ जावन आसा, तो जेजू क्रिस्त. हें क्लियर जावन आसा. ओके, चर्च क्लियर जावन आमकां सांगता, वर्ड ऑफ गॉड क्लियर जावन सांगता. थोडी तें हें म्हणून सांगचें तें पातये नाकात. ओके, थोडी जावन आसात मोरी ना जाल्यार जेजू खंय आसा, मदर मेरी ना जाल्यार सर्ग ना, जेजू ना, तें कितें सकट इमोशनली तें सांगतात. ओके, आमी दुशण सांगून ना, पूण तें मायंड करची गरज ना. ओके, आमचें मायंड आमी करेक्ट रितीन आमी दवरया. ओके, हांगासर कितें सांगता म्हळ्यार मध्यस्थ एकलोत जावन आसा. त्यात अध्यायांत तत्व पावल सांगता मध्यस्थी करा म्हूण सांगता. कितलें बरें आसा पळया देवाचें. कन्फ्युजन थंयसर येवचे चान्सांत थंयच भायर काडटा. पळया स्टार्टींग जावन वाचया. तर पयले सुवातेर समेस्त मनशा पासत देवाक तुमी मागणी, प्रार्थना, विनत्यो आनी उपकार स्तुती भेटयजे म्हणून हांव वत्ताय करनासा. पळया विनत्यो, विनत्यो म्हळ्यार कितें गोत्ता आमकां. विनत्यो म्हळ्यार मध्यस्थीक प्रार्थना. ओके, विनत्यो पळया कितें करीजे, एका समेस्त मनशा पासत आमी कितें करीजे, मागणी करीजे, प्रार्थना करीजे, विनत्यो करीजे. ओके, आनी उपकार स्तुती भेटय जाय म्हणून हांव वत्ताय करनासा. ओके, हें सकट मागण्यांत कवर जाता. ओके, हांगा कोण सांगून आसा आमकां हें करीचें म्हणून, मध्यस्थीक प्रार्थना करीचें म्हणून कोण सांगून आसा? देवत सांगता. कोणें करीचें? चर्च, समुदायान करीचें. मध्यस्थीक प्रार्थना म्हणून देवान ते ग्रूप केला, ताचें नांव तो जावन आसा चर्च. वॉट इज द ड्युटी ऑफ द चर्च? इंटरसेसर. मध्यस्थीक म्हणून दुसरें आमी केलां. ओके, ग्रूप. तशें मध्यस्थीक करतना इतलें थंयसर साक्षी जावन आसता, व्हडल्या मोडा बरें आमच्या बोवारी आसतना म्हणून हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रान चॅप्टर 12 थंयसर आसा. ही कोणा विशयान सांगता? ओल्ड टेस्टमेंट सेंट्सां विशयान सांगता. आतां न्यू सेंट्स हे आसात, न्यू टेस्टमेंट सेंट्स. हे दोनी सेंट्स आमच्या सांगाता आसतात. बावार्ता मुखांतर आमच्या सांगाता ते आसतात. आनी तांच्या सांगाता रावून देवाक आमी आराधन करता आनी मागणी करता. अर्थ जाता गे पळया. ओके, तशेंच आमी शांती भरीत आनी सर्व रितींनी धार्मीक आनी मर्यादेचें जिवीत सारिशें राया पासत अधिकाराच्या पळया शांतीन जिवंक, सर्व रितींनी धार्मीक मर्यादेचें जिवीत जिवंक थंयसर रायां पासत आनी अधिकाराच्या उद्दार आसलेल्या हेरां सोमेस्तां पासत मागा जाय म्हण सांगता. कित्याक आमी मागाजे? पौलान डायरेक्ट थंयसर मागल्यार मेळना गे. पाऊल थंयसर त्या समुदायाक, सभेक मागूंक कित्याक सांगता म्हळ्यार डायरेक्ट थंयसर देवा लागीं मागल्यार शांती दिना गे देव. कित्याक अशें म्हणून आसा? पळया, सभा म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताची कूड जावन आसा. ह्या भुमींत एक आमकां भुमी मिनिस्ट्री जायचें. वॉट इज द ट्रू मिनिस्ट्री ऑफ चर्च? इंटरसेशन, ब्रिंगींग हेवन टू अर्थ. सर्ग ह्या भुमीक
तुझें राज येवन दी. कशें थंयसर राज हाडचें, समाधानाचें राज येवन दी, शांतीचें राज येवन दी. कुटुंबांत थंयसर घोव बायलां मदें थंयसर गलाटो आसा, थंयसर शांती येवन दी, कृपा येवन दी, दया येवन दी, मोग येवन दी. दोन देशां मदें थंयसर राग जावन आसा, झगडीं जावन आसा, हांगासर समाधान येवन दी, मोग येवन दी, हांगासर एकवट येवन दी. मागा म्हणून सांगता. कोणाची ड्युटी ती जावन आसा? नीज क्रिस्तांव बोवार्थाची थंयसर इगर्जेची थंयसर ड्युटी जावन आसा. हाडचें थंयसर देवानंद शांती जावंक पुरो, पूण म्हज्या मुखांतर पवित्रत्म काम करता. हांगासर एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 6:18 थंयसर सांगता, हांवें सूक्त रितीन रायट वर्ड शूड कम इन माय माउथ म्हणून तो सांगता. कितेंय तोंडांत आयिल्लें हांवें सांगून वचो, थंयसर हांवें सामा उलयचें, फावो ती उतरां येयचें. हांव उलयतना थंयसर फोट हांवें सांगून वचो, वंचनाक वळख जावन नजो. देखून सत उलोवंक म्हाका धैर्य जायचें. देखून तुमी मुझे पसत मागा म्हणून मागण्याची विनंती हांगासर विचारचें आमी. सादारण विश्वासा लागीं थंयसर विचारता. सवाल कितें म्हळ्यार पावलाक थंयसर डायरेक्ट देवा लागीं विचारल्यार थंयसर देव दिना म्हणटा गे. ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार वी नीड टू रिमेन हंबल. आमी केदाळय थंयसर खालती जावनूच हें सिस्टम दवरलां. हांवें मागणें करून केलें, हांवें उपास करून घेतलें, हांवें डायरेक्ट थंय तावन थंयसर विचारन हांगा देवयलें. जेजू क्रिस्ताच्या की ओडलीं गे आमी. जेजू क्रिस्त सांगता शिसांक सांगून थंयसर गेत्सेमने मळ्यांत तुमी हांगात मागून रावा म्हज्या खातीर, आमी मागणें करून येता म्हूण सांगता. जेजू क्रिस्त आमकां दाखोवन दिवन आसा. आसा गी पळया थंयसर पाऊल विचारन आसा. जेजू क्रिस्ताक डायरेक्ट थंयसर सर्गींचें प्रकटण काण गेल्लो, ह्या संवसाराक वांटलेलो ग्रेट सेंट पाऊल सांगून आसा. हांगा पळया, हांव उलयतना फावो तीं उतरां देव म्हज्या तोंडांत घालूं म्हणून सुवार्तेचो गूट बे आनी भिरांत नासतना परगट करचें देणें देव म्हाका लाबो म्हणून मागा म्हणून सांगता. पळया, म्हज्या पासत मागा म्हणून सांगता. दॅट इज इंटरसेशन. देखून आमी एकामेका पासत म्हज्या पासत मागा म्हणून एकामेका मागा म्हणून विचारचें. थंयसर उद्देश सारको आसा जे, आनी ती सूख न्ही आमी विचारचें काडलें. आमी संवसाराचे उद्देश दवरून आमी विचारता, पूण दैवीक रितीचें सासनीक जिविताक संबंद जाल्ल्या तसलो उद्देशा पासत मात्र आमी मागचें, आमी विचारीचें. आमच्या कुटुंबांत शांती ना, मागा म्हणून. थंयसर कुडींत थंयसर पिडा आसा, म्हाका इगर्जेक वचून आराधन करूंक जाय, मागा म्हणून. म्हज्या कुटुंबांत थंयसर भुरगीं अविधेय जाल्यांत, विधेय जावचो आत्मो येवं दी म्हणून मागा. तें न्ही आसतना विजा सामा जावं दी, पासपोर्ट सामा जावं दी, आस्त मेळोवन दी, बरो लाभ मेळोवन दी, ताचे पासत न्ही मागाचें. ते दुसरे आसात मागूंक. क्रिस्तांव बोवार्थ्यांनी मागाचें कितें म्हळ्यार सासनीक जिविता विशयाचेर मात्र, सर्गींच्या राजाचे विशयांत आसचे ते विशय मात्र, देवाच्या संबंदा विशयांत आसचे मात्र विशय आमी आमचे पासती मागाचे, हेरां पासती आमी मागाचे. तेंत थंयसर पाऊल सांगता, तुमचे पासत आनी हेरां पासती हांव थंयसर मागतां, त्याच रितीन तुमी म्हज्या पासत मागा. तसलें एक फेलोशीप आसा. आमी हांगासर मागता आसतना सरकार कितें करतात? सरकार सांत आसात गी, सांत भक्त आसात गी, ते कितें करतात? ते कितें करतात? थंयसर प्रकटण 5:8 थंयसर आसा. ओके, थंय सरकार आशिल्ले थंयसर देवादुताची ते आमची आनी थंयसर आमची मागणी थंयसर सांत भक्त आमची मागणी व्हरून थंयसर दिता. 10th कम्युनियन ऑफ सेंट्स, भक्तांचो एकठार म्हणटा ताका. पळया, देवाच्या दिश्टीन भावार्थी सकड थंयसर जीव आसलेत, तें ब्युटी जावन आसा. पळया उतार कितें सांगता म्हळ्यार, पळयार चॅप्टर 5 उगडापण चॅप्टर 5:8 तिणें थंयसर आसा. तिणें तो घेता आसतना त्यो 4 जिव्यो आनी ते 26 मालगडे. ओके, परते वाचया. तिणें तो घेता आसतना त्यो 4 जिव्यो आनी ते 26 मालगडे
हे 24 मालगडे खंय तावन आयले कोणाक गोतागी 12 पोरण्या सोल्ल्याचे 12 नव्या सोल्ल्याचे ओके 12 जण जाकोबाचे ते पूत 12 जण आपोस्तल जावन आसा जुदास सोडणं ओके जुदासाक लागीं करनाकात ओके जुदासाक सोडणं ओके 12 कितले जाले 24 जाले ओके थंयसर 12 थंयसर पोरण्या सोल्ल्यान कितें दाखयता जाकोबाचे थंयसर थंय भुरगीं 12 मात्र गी ते रियेका बावार्थ्यांचे थंयसर प्रमुख जावन हेड ऑफ द ओल्ड टेस्टमेंट चर्च ओके सगळ्यांक सूचन करतात ओके 12 जण शीस आमकां गोत्ता नव्या सोल्ल्याचे थंयसर तकल्यो जावन आसात ओके एंटायर ओल्ड कवनेंट अँड न्यू कवनेंट ओके थंयसर मरण जोडलेले ओके मालगडे शेळये समोर सर पडले पळया ओके नमस्कार केलें जेजू क्रिस्त जावन आसा शेळी हर एक मालगाड्या लागीं एक विणो आनी दुंपान भरलेलें भांगाराचें पात्र आसलें एक सांकेतीक जावन आसा आमकां अर्थ जायचें न्ही गी ओके कितें जावन आसा म्हणून आमकां अर्थ जायचें म्हणून हांगा बरयलां तीं पात्रां पळया देवाच्या लोकांची प्रार्थना पळया खंयची देवाचे जण कोण ही देवाची मनशां आमी जावन आसा हांगासर आसची थंयसर सांत भक्त जावन आसा बाबार्ता मुखांतर थंयसर कितें म्हणटात लिवींग सेंट्स यू आर द सेंट्स ह्या सेंट्सांनी करचे प्रार्थना ती सेंट्स सांगाता दवर न्हू ती मागणी थंयसर देवा लागीं व्हरता रिले थंयसर आमी केला न्ही गे हांगातावन धांवून वचून थंय दिवचें ताच्या उपरांत आनी सरकार दिवचें तर सेंट्स जाय गी पेस्तां करूंक मात्र सेंट्स असल्या की तेंचो प्रयोजन ना ही सतां बावार्थाची सतां जावन आसात गूट जावन आसात आमकां बळ दितात आमची मागणी थंय वेतात गी ना गी म्हणून आमकां थंयसर आमकां डावट आसता आमकां भाव आसात वयर हेल्प करूंक सांत भक्त आसात ते व्हरून दितात आमची थंयसर प्रार्थना वयर वचून दितात हें सगळें कारण पासूनच कातोलीक धर्मसभा थंयसर मोरी मायक थंयसर श्रेश्ठ जावन गौरव दिता आनी सांत भक्तांकी गौरव दिता आनी मध्यस्थीक प्रार्थनाकी थंयसर महत्व दिता अर्थ जालें इल्लें म्हणी हें अर्थ जावन नीज जावन बरें एक बावार्थाची जिणी खंयचोय एक संशय नासतना खंयचेय धैर्य भियान जिवचें नाका बगर धैर्यान आमी जिवया ओके जेजू क्रिस्ता विशांत साक्ष जावन धैर्यान कितलीं सतां आसात ती धैर्यान आमी देवाक एकल्याकच आराधन करन देवा खातीर मात्र जियेल्ल्या थंयसर सगळ्यांकी संपूर्ण रितीन काळजान गौरव दिवन काळजातावन मोग करा येस आमेन